बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू मग फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थूया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. Psalm chapter 68 verse 20. कीर्तनांत 28 ओळ 20 आमकां अशें म्हणटा. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतरान बळवंत जावं. आयज दीस आमी आराम करता आसतना देव आमच्या पक्षांत रावून सगळ्या वायटांतावन आमकां जैत सुटका सडवण प्राप्त करून दितालो. उद्धार अशें म्हणटा. आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा म्हज्या मोगाचें. उद्धार म्हणटा आमचो देव तारणाचो देव, आमचो देव सांकळ्यांदा सोडोचो देव. एक्सोडस 14:14 म्हणटा की अशें उरता आमचो देव झुजारी झुजतालो जावन आसा. हर एक दिसा पातकाचे वय झुजोंक म्हाका आनी तुका आदार दितलो देव. त्या दाळा त्या देवा थंय आमी बळवंत जावन त्या देवाक उलो मारता आसतना देव आमच्या पक्षान आसून सगळ्या वायटांतावन आमकां निवार एक उदरगतेच्या वाटेक पावयतलो. आमचो देव कित्याक म्हळ्यार आमच्या मागण्याक कान दितलो आमचो देव जावन आसा. हर एक घडये आमचे कश्ट ताच्या दोळ्यां म्हाका साप दिसोन आसा. मात्र न्ही आमचो देव हर एक घडये आमचे नदर लावन आसा. मात्र न्ही उतार अशें म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16 अशें म्हणटा की आवय बापय कुटुंबादारां शेजारी हात दिता म्हणली तुका सोडूंक फुरो विसरोंक फुरो. हांव तुजो देव तुका धैर्य दिता, उबे रावता तुज्या स्थानाक, घटाय दिता, आदार दिता, सकत दिता. हांव तुजो देव तुज्या पक्षांत रावता. हांव तुजो देव तुज्या भोंवतणी आसा. हांव तुजो देव तुका जैत दितलो. सगळो बायबल म्हणटा हांव तुजो देव, हांव तुजो देव. हे उतार कितल्या पुटी आमच्या कानान पडते आसा, कितल्या पुटी आमच्या काळजांत रिगला, कितल्या भितर आमकां घटाय मेळ्ळा, कितल्या भितर आमकां धैर्य मेळ्ळा. ओन्ली आयकनार पावना, ओन्ली काळजा भितर रिगलार पावना. आज आमी बसोंक जाय, बसोंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू परच्या दिसा सुमार रात म्हणशेर सांपावलासो आनी सगळो व्हिडिओ पळोवन आसलो कशें तांचे आत्मीय जिवीत. ताच्या मागीर सुमारे 45 मिनिट्स हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. ते मागणें करता आसतना म्हाका भितर अशें भोगतालें की सौम्यान आमच्या खातीर कितलें सोंसलां. प्रवादिनी आपोस्तलांनी धर्मदूतांनी आमचे कितलें सोंसलां. एक बायबल आमकां हांगा मेळ्ळा जाल्यार कितलेय सांतांनी जावं फुरो इवन प्रवादिनी कितले कश्ट सोंसता म्हज्या मोगाचे. आज
त्या बायबलाचो मी कितलो मोग करता देवाच्या उतराचेर कितलो होंदवोन आसा देवाचे उतर कितले आयकता आनी कितले आमी चिरयता हांव कितली घडिता हर एका दिसा देवचे टेस्टिमनीज तुमीच ताका साक्षी तुम्ही साक्षी तुम्ही कित्याक तुम्ही हर एक दीस देवाचे तर वाचतात नियाळटात अद्भुता अजापा अनुभवान घेतात म्हज्या मोगाचे न्हू उतार सांकळेत हांव सोडयता उतार सुटका लाभयता त्या खातीर बापाय आपल्या पुताक देवसार लागल्या पुताक जेजूला घेवन येता आनी म्हणटा की साध्य जाल्यार म्हज्या पुताक हे देवसाराच्या बंदखणींत सोडय कित्याक हो देवसार तेज्या आंगार उसामळे करता उज्यांती उडयता उदकांती उडयता म्हज्या पुताक जायते फुडें देवसाराची विशीं मारीचे चिंतला जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 जुवांव प्रमाणे शिकवता अविस्वद्दा वळता म्हणटा परतूर म्हणटा जुवांव प्रमाणे शिकवता अविस्वद्दा वळता अशें म्हणटा की सोर आयला सोरू देवसार आयला नाश करू म्हज्या पुताच्या आंगार आयिल्ल्या वेळार जायते उच्चान तो उडयता उदकांती तो उडयता जायते फुडें ताका जिवीशी मारी चिंता सायबा साध्य जाल्यार बापायचे उलोवण्या पळय साध्य जाल्यार म्हज्या पुताक तुवें सुटका लाभोवंक साध्य आसा केदाळाय म्हण नाका साध्य जाल्यार कित्याक सम्याक असाध्य म्हणलें कितें आसना लूक 1:37 सम्या जाता जाल्यार आज म्हाका बरें कर म्हण नाका सम्या तुजी खुशी वयसल्यार हे पिडेत म्हाका सोडय ना जावं तुजी खुशी हक्कान धैर्यान मागोवंक जाय जाता की ना 50-50 न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भुरग्याचे सुसुरे पळोवन बापायक जेजू म्हणटा की साध्य जाल्यार सर्व संगती साध्य जाताली साध्य म्हणलें म्हजें कांयच ना तूं सत मानशी जाल्यार सर्व संगती साध्य जाताली तेन्ना बापायचे दोळे उक्ते जाले तूं सत मानशी ह्या देवसारांत आज म्हाका अधिकार आसा ह्या कुर्सार उमकडून देवसाराच्या सगळ्या सांकळेक हांवें नाश केला तुका जैत सोडून दिला आज त्या जाग्याक हांवें सुटका लाभयला आनी सांगी नाका कोणें माट केला मंत्र केला म्हण नाका सर्ग म्हजो संसार म्हजो ही भूंय म्हजी अधिकार ना खंयच्या पदवेक तुका हांवें पावर आनी अथॉरिटी दिला जोशुआक म्हणटा आज दनपाराचें आराधन तेच जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 4 पॉयंट्स वयर आज आमी मागणी करतलो 4 पॉयंटा वयर म्हज्या मोगाचेर स्पेशल डेलिव्हरन्स प्रेयर्स कित्याक म्हळ्यार थोड्या विशयांत आमी थंयच सांपोड नासता ते पावर आनी अथॉरिटी देवान तुका दिला तुवें दृढ रावची गरज तुवें थीर रावची गरज त्या खातीर बापायक म्हणटा की ह्या भुरग्याच्या बापायक म्हणटा की सत मानल्यार सर्व संगती साथ आज बापान सर पदवी जेजूच्या दिला म्हण तूं सत मानशी वयस जाल्यार आज सगळें घडटलें तुज्या पुताचें जिवीत तेन्ना बापायचे दोळे उक्ते जाले आनी म्हणटा की सायबा म्हाका बक्षी म्हजो उण्या भावार्थांत वरें सुकला म्हज्या उण्या भावार्थांक तुवेंच आतां आदार दिवचे कित्याक म्हजो भावार्थ 40% 20% आसलो आतां तुवें म्हाका आदार दिवन 90% म्हजो भावार्थ तुवें ग्रोथ करचे कित्याक हे सगळें तुज्या द्वारे मात्र जाता तुवें मात्र हें करूंक साध्य आसा आनी त्या वेळा जेजू तुज्या म्हाका दुखांनी गळगळे रडा लागलो बापय आज हे भोव अपुरबायची टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता बापय दोळ्यांतले दुखां घालून रडा लागलो आनी म्हज्या अस्कत भावार्थाक म्हाका घटाय दी म्हणून मागले ताणें म्हज्या मोगाचेर जेजू ह्या बापायच्या दोळ्यांत ते दुखां पळोवन ह्या भुरग्याक संपूर्ण देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या नाश करच्या आत्म्याक संपूर्ण भुरग्याक सुटका आनी सडवण लाभोवना की मोगाचेर तर आमचो सोमी आयच्या दिसा तुका इंटरव्यू आसा खंयच्याय कंट्रेंत वचूं आयच्या दिसा तुझे मेडिकल टेस्ट आसा आयच्या दिसा तुजी किमोथेरपी आसा आयच्या दिसा डायलिसीस घेवन
तुझी हाडा गळ्या बरी जाला, डायलिसिस परतून जायना, तुझी शिरो मेळाना. परस एक बहीण रडटाली, 3 टाइम डायलिसिस, ती 1 लिटर उदक पिवंक जायना, शिरो मेळाना. ब्रदर कितें वचाचे भाये, हे सांगे नाका. आज तुवें सोशे हर एक कश्ट जेजू पळोवन आसा, तुका धैर्य दिता, तुका बळ दिता, घटायता. वाचचें कित्याक म्हूण आनी म्हणून म्हाका कळटा तुजें दूख रियली म्हाकाच कळटा. जाल्यार तुज्या सोम्याक कितल्या रितीन कळचें ना. भियानाका तूं. 3ऱ्या दिसाच्या डायलिसिसा उपरांत तिणें कॉल केल्लो असो आसा की ब्रदर ह्या पोटी म्हाका डायलिसिस करतना कांय बघूना, क्विकली शीर मेळ्ळी, अशें कांय म्हाका बगूंकच ना. बाये, तुजें मागणें देवान आयकलां. तुवें त्या फोनारच रडलें, कितल्या पोटी घरांत रडोन आसलें जावं फुरो, कितल्या बरें डायलिसिस करतना रडलें जावं फुरो, हे जेजू म्हूण रडलें जावं फुरो. जेजू तुजें रडणें पळोवना की बाये पळयला. तेजेर देव तुजो आनी म्हजो विश्वास. आज डायलिसिस तूं आसलें इम्पॉर्टंट न्ही. 3ऱ्या दिसाची ह्या डायलिसिसान, 3ऱ्या फावटच्या डायलिसिस ह्या फावटी तुवें की शीर मेळ्ळी, मात्र न्ही की तूं कांयच बगूना, येवंक एकदम फ्रेश जावन आसलाय, इतलें पुरो आसन टायर्डनेस म्हूण बगूना. तें इम्पॉर्टंट. पळया उतार एक म्हणटा आमकां, पळया जॉन चॅप्टर 16 वर्स आमकां 33 अशें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 अशें म्हणटा, संवसारांत आमी खंय जियेता, संवसारांत जियेता. आमी खंय जियेता, संवसारांत. त्या जेजू म्हणटा संवसारांत तुमकां खंत बेसराय आसतली, संवसारांत तुमकां खंत बेसराय आसतलें, पण तुमी कितें कर, धैर्य घेवंक जाय. संवसारांत तुमकां खंत बेसराय आसतली. कोण ना कोण येवन खंत बेजारी दितालोच. एक दीस एक बापूरवेसो मनीस म्हणटालो की म्हजें ड्रायव्हिंग एक्झॅक्टली 70 to 80 स्पिडांत हांव धांवडयता. हांव कोणाकय हार्म करिना, म्हजी गाडी सांबाळटा, हांवूय सांबाळटा आनी एकामेका वेतालांकी सांबाळटा. एक दीस तोच मनीस म्हाका कॉल करून म्हणा लागलो की ब्रदर म्हाका आज कळ्ळें की हांव परफेक्ट म्हणून. हांव परफेक्ट न्ही म्हाका कळ्ळें. कित्याक म्हळ्यार सडनली मुखल्यान एकलो बायकवालो आयलो, ताची बायक स्किड जाली आनी तो जस्ट अशें जाता म्हजी गाडी वचून ताका आपटाली. तोय पडलो, म्हजी गाडी डॅमेज जाली. ताकाय मार लागले, म्हज्या गाडयेकी मार लागले. त्या खातीर म्हज्या मुखाचे न्हू, आमी करेक्ट शीद रस्त्यार वेता. मुखल्यान येवन मारल्यार आमच्यान कांय करूंक जायना. त्या खातीर जेजू म्हणटा की बापूर बायन, संवसारांत तुमकां खंत बेसराय आसतली. जावं फुरो आज कोणाले झगडोन वचून म्हूण तूं चिंताय. आज जावं फुरो एकलो मुखल्यान येवन तुका 4 गाळी येतल्या वेळार तुज्यान कांयच करूंक जायना. जावं फुरो कुटुंबांतच आज जावं फुरो तूं चिंताय की म्हज्या घोवाले झगडतच ना म्हणून, म्हज्या बायले झगडत शांत रावता म्हणून चिंताय. जावं फुरो एक ग्लास पडून फुटोन वचून आनी तुज्या बायले मुसां बळजोन तुज्या तोंडान आनी 4 गाळी येवन झगडे जालाय. जावं फुरो त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, हांव कांयच करना म्हणून सांगूंक जायना. कित्याक आयचें उतार अशें म्हणटा की आमकां संवसारांत तुमकां खंत बेसराय आसतली, पूण कितें करा, धैर्य घेया. खंत बेसराय आसा म्हणून करगोन रडोन दुकां गळोवन तांसूच बुडोवन रावचें नाका. धैर्य घेया. कित्याक रेड सिग्नला उपरांत ग्रीन सिग्नल आसा म्हणलो, विश्वास सदांच आमच्या मतींत आसूं. रेड्डा उपरांत येल्लो उपरांत ग्रीन सिग्नल आसा म्हणले सदांच आमी विश्वास सोम्याचेर दवरया. रेड सिग्नल येवंकूच आसा लायफान, येतेच आसता. रेड सिग्नल आयलो कित्याक म्हणून खरगोन दुकां गळोवच्या बदलाक आमी चिंतूंक जाय. येल्लो आनी ग्रीन म्हज्या मुखार आसा, येल्लो आनी ग्रीन म्हज्या मुखार आसा. कित्याक आयसाया 45:2-3 उतार अशें म्हणटा, हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान आसा, हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वचून आसा, हांव तुजो देव तुका सांजचें तसलो न्ही, हांव तुजो देव तुका सोडचें तसलो न्ही, हांव तुजो देव तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर हांवें कांतयलां. हे सगळ्या भासोणेच्या उतराचेर आस्पात येवया. रेड सिग्नलार कोण आमी उबे आसा,
हसता तोंडात रावा कित्याक थोड्याच वेळांनी फ्यू मिनिट्स येल्लो येताले येल्लोच्या उपरांत ग्रीन येताले सिग्नल त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू येल्लो कित्याक येलें रेड कित्याक येलें चिंच्या बदला ग्रीन सिग्नल आसा म्हूण आमी धैर्य बळ आमी विस्वासान जियोवया म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या दाळा देवाचे उतर आमकां पूर्ण जाता अशें म्हणटा की पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला हांवें संवसाराचेर जैत वेला त्या खातीर ग्रीन सिग्नल संवसाराचेर जैत वेल्ल्या जेजू क्रिस्ताचेर आमचे नदर लावया जेजू क्रिस्ताचेर आमचे नदर लावया ताका म्हणटा ग्रीन सिग्नल ग्रीन सिग्नल म्हज्या म्हजें नाल्ल कितें जाता अयो येल्लो रेड जालें मोग जालें तशें न्ही येल्लो रेड मुखार वचून ग्रीन सिग्नल त्या खातीर जेजू हांगा क्लियरली 3 पॉयंट म्हणटा पळया संवसारांत तुमकां खंत आनी बेजारें आसतलें दुसरो पॉयंट तुमी धैर्य घेवंक जाय तिसरो पॉयंट हांवें संवसाराचेर जैत वेला धैर्य केदाळ घेवचें ह्या कुर्साचेर नदर लायचें आनी पळोवंक जाय जेजून संवसाराचेर जैत वेला तर म्हाका आयच्या दिसा तो जैत जावन दितालो आयच्या दिसा म्हजो सुटका लाभयतलो आयच्या दिसा म्हजो जैत मेळटलें म्हणून विस्वास दवरून मागूंक जाय त्या खातीर उसारिया म्हज्या मोगाचेर उतार फर्स्ट 5 वर्ड्स उसान दुसऱ्या ल्हानशा मागण्याक आमी तयार जावया Psalm 67 verse 1 Psalm 67 verse 1 तीन पटी विश्वासान म्हणया देव आमची दया करू आनी आमकां आशीर्वाद दिव आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करू आनी आमकां आशीर्वाद दिव आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करू आनी आमकां आशीर्वाद दिव आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको Psalm 70 verse 1 तीन पटी म्हणया देवा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका कोमोग करून धर्त कर देवा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका कोमोग करून धर्त कर देवा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका कोमोग करून धर्त कर Psalm chapter 71 verse 1 तीन पटी म्हणया तुका सर्वेस्परा हांव शरणां येता म्हाका केदीस लजे पडोवंक दिवं नाका तुका सर्वेस्परा हांव शरणां येता म्हाका केदीस लजे पडोवंक दिवं नाका तुका सर्वेस्परा हांव शरणां येता म्हाका केदीस लजे पडोवंक दिवं नाका Psalm chapter 71 verse 5 Psalm chapter 71 verse 5 तीन पटी म्हणया सम्या तूं म्हजो भरवसो म्हज्या तरणाट्या प्राय तावनस तुजेरच म्हजो विश्वास सम्या तूं म्हजो भरवसो म्हज्या तरणाट्या प्राय तावनस तुजेरच म्हजो विश्वास सम्या तूं म्हजो भरवसो तुज्या तरणाट्या प्राय थावन तुजेरच म्हजो विश्वास ह्या तीन उतरांचेर आमी विश्वास दवरून ती तीन पटी ह्या उतरांचेर विश्वास दवरून मागणी केला म्हज्या मोगाचेर मोठव्या उतरांचेर आज आमी विश्वास दवरून मागया John chapter 16 verse 20 आमकां अशें म्हणटा ल्हानशें मागणें आमी पळोवया पळय ल्हानशें देवाचें John chapter 16 verse 20 सतत हांव तुमकां सांगता सुस्कान सुस्कान तुमी रडटाल्यात सुस्कान सुस्कान तुमी रडटाल्यात पूण संवसार तो खुशाल भरीत आसतलो तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें तुमचें दूख संतोशान बदलतलें एक घडीत हांव तुमच्या मुखार सांगूं हे उतार हांव ह्या स्वदेव उत्सारते आसा परतून आमकां म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचेर Revelation chapter 7 verse 17 एक घडी वाचा Revelation chapter 7 verse 17 जुवा आमच्या उगडापणान अविश्वासात वर्ष 17 एक घडी वाचया आमी कित्याक शिंयासणार असलेली शेळी तांचो राखणो जातली तीच तांकां जीव दितल्या उदकाच्या झरीसरशी व्हरतली आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून देव तांच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटलो देव तीच जिविताच्या उदका लागीं देवाची शेळी जेजू क्रिस्त जिविताच्या उदका लागीं व्हरतलो आनी देव तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटलो म्हज्या मोगाचेर एका भयणीन आपल्या जिविताची एक घडीत अशें म्हणलें ब्रदर एकच म्हाका दूख आसली
कारणाक लागून वाट चुकल्या बरी ते जाले आनी थोडेच दीस ते खंय आसा कितें आसा म्हाका कांय कळोंक ना कित्याक एक तो म्हजो घोव म्हाका सोडून गेला एक तू म्हजी म्हणली कोणूच नातली तसल्या संदर्भ एकच म्हज्या दुयेचेर विश्वास दवरन आसली आपूण त्याच दुयेर म्हज्या काळजा बाली तपल्या बरी गेले आनी कितें जालें म्हाका कांयच कळोंक ना आनी थोडे दीस कांयच खबर नासली ताची तिसऱ्या दिसा धू म्हणा लागले की मम्मी हांव पारगांवांत आयला फलाण्या मनशा सांगता आनी त्या ती म्हजे विशीं कांयच खंत करिनाका तूं कांयच खंत करिनाका ब्रदर कश्टांनी म्हज्या दुवेक हांवें शिकयल्लें कश्टांनी म्हज्या दुवेक बऱ्या हुद्द्यार बऱ्या पावंड्यारान पावयल्लें तसल्या स्वातेर आसता आसतना एकच पुटी हांव कांगाल जाली म्हज्या दुवेचेरच विश्वास नासली आपूण म्हज्या दुवेक रात दीस आपुर्बेन हांवें पळयला ताचे मेसेज आयकत आसतना जायती बेजाराय म्हाका भोगली हांवें इतलो मोग केल्ले म्हजे तुवें अशें केलें न्ही गी कांयच म्हणूं ना बट एक ब्रदर हर एक दिसा हांव मिसां वेताली मागणे आयकताली तुमचे जाल्यार ताच्या मागीर जेन्ना म्हाका म्हजे दुयेचें कळ्ळें त्या दीस हांवें सदां मिसाचें बलिदान वेचें म्हजी दोळां तें दुकां म्हज्या हातार सगळो म्हजो हात भिजून आसतालो कांय ना सगळ्या मिसान म्हज्या दोळां तें दुकां मात्र गळटाली कोणाक कांय सांगिनातलें आपूण हांवें एकच म्हणजे येवकरिस्तांतले जेसू म्हज्या दोळांतली हरये पडची दोळांतली दुकां तुका कळीत आसा कित्याक उतार म्हणटा तांच्या दोळांत ते दुकां पुसून काडटालो आनी त्याच थोड्या दिसांनी आमच्या कुटुंबांत फंक्शन आयले सगळे आमचे होटले कुटुंब सगळे कुटुंबादारां मेळ्ळी आनी तेन्ना विचारलें तुजें तूं काय आसा म्हणजे तूं परगांवांत कामाक गेला म्हणलें खंयची घडीत सांगून हांवें कोणा म्हाका कांयच म्हणूंक ना तांची भुरगीं ती आयल्यात गम्मत संभ्रम बरो जालो सगळो लोक संतोशान आसा हांव मात्र भितरला रडटाली हांव मात्र भितरला दोळांत तुका गळयताली बघाचे न्हू आमचे जायत्या बाबडे जिवीत आशेंत आसा संसार संतोशान आसा संसार गम्मत काय आसा संसार कुशाल बरीत आसा आज तुज्या भितर एक दुखाची जरी फुटोन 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 येता जावफ्रो तूं भाड्याच्या घरांत आसा जावफ्रो तुका विजा ना जावफ्रो तुका पयशाची समस्या आसा जावफ्रो सगळ्यांनी बरें घर बांदला तुजे कडेन कांयच ना जावफ्रो सगळे बऱ्या हुद्द्यार पावलात तूं आज सकयल पडोन आसा जावफ्रो तुजो घोव आज जायते पियेता दुसऱ्यांचे घोव बरे आसा म्हूण चिंतून तूं करता जावफ्रो दुसऱ्यांच्या बायल्या विशीं जायते चिंतून तुज्या बायले विशीं तूं खंत करताय जावफ्रो जायते भुरग्यांच्या विशीं तूं चिंताय तुज्या भुरग्या विशीं रडटाय जावफ्रो म्हज्या मोगाचें ह्या भयणीन दिल्ले टेस्टमनी अशें आसा की त्या दीस कशें म्हणें फंक्शन अटेंड केलें दुसरें परता पण आनी 2-3 दीस कार्य आसलें म्हज्या काळीचे घट्ट धरले म्हज्या काळजारे फातर दवरल्या बरी कित्याक सगळें म्हज्या भांगार हांवें भुरग्याक दिवन बरें करून पोसून बरें शिकाप दिवन लास्ट भांगार येना कांयच ना असल्या परिस्थितीत सगळे फंक्शन हांवें अटेंड केलें जालें ब्रदर जाल्यार एक म्हजे जिजूला विश्वास सोडूना हांव दृढ रावली थीर रावली सुमार दीस मुक्ताले एक 3-3.5 महिन्यांनी म्हजे तूं परतून फाटी येयली हांव कांयच म्हणूं ना आनी पटलून दोळ्यान ते दुकां रडा लागले आनी म्हणा लागले मम्मी तुज्या विरुद्ध आनी म्हज्या देवा विरुद्ध हांवें चूक केला मोगाचें न्हू आवयच्या बापायच्या दोळ्यांतली गळची एक दुकां भुरग्यांची बुन्याद हलोवंक शकता हे भुरगे म्हणा लागले की मम्मी हांव गेल्ल्या दिसतान परगांवांत एका कोणाच्या फ्रेंडशिपार गेली त्या दिसतान म्हजी भलायकी बिगडोवंक सुरू जाली म्हजी भलायकी पाड जावंक सुरू जाली कितें जालें कळीत ना रातची न्हीद म्हाका पडनातली कितें सगळें म्हज्या जिवितांत वयर पदां जालें मात्र न्ही थोडी पिडा म्हज्या भितर रिगोवंक सुरू जाली सारकें म्हाका काम करूंक जावना हर एक दिसा म्हाका उडास आयलो हर एक दीस उडास येवंक सुरू जालो म्हज्या शिकपा खातीर तुवें पयले विकली 2 कांकणां
म्हज्या शिकपा खातीर तुवें विकली ती मोदयो, म्हज्या शिकपा खातीर तूं विकली ती करया मणी, म्हज्या शिकपा खातीर विकली ती कानाची मोदयो, हे सगळें म्हणजे उडास गेले. त्या दिसताना करगोवंक लागली, कशें घरा फाटी येवचें, कशें तुका सांगचें. ऑलरेडी म्हजी खंत करिनाका म्हणला तुका हांवें थंय राव, जाल्यार म्हज्या रावंक जावना मम्मी, तुवें कितें केलां तें म्हज्या काळजांत रिगोवन आसलें, म्हाका कांयच करूंक जावना. तें हांव फाटी येयला म्हाका म्हजी मोठी चूक जाला. आनी मात्र न्ही की डॉक्टरान म्हाका कितें पिडा आसा म्हणला. आवय आनी दोगी जाणकान पडटा रिटेड केली, बरी रिटेड केली ताणी. आनी आवयन तुवें खातीर रडोवन मागलें, समी हांव म्हज्या तुवेक तें फाटी हाडलां, त्याच तुवेक बरी भलायकी तुवें दिवचें. म्हज्या तुवें गुन्यांव तूं मनान धरिनाका, तुज्या अगणीत काकू ते द्वारी आज ताका बाच्या वेला पळय. म्हज्या मोगाचें ह्या भयणी दिलें टेस्टमनी अशें आसता की ओनली म्हजे योक्रिस्तांतले जेजू सगळे म्हज्या मागणे केले. आज म्हजी तूं परतून पारगांवांत कामाक गेला, जिवाक जीव दिवन पळयता आसा. मात्र न्ही की हांव विजिटिंगार वचून 3 म्हयने रावून आपुरबायन आयला. म्हज्या दुयेचे सगळी वाट्यो देवान उक्तीकन हे बरो फुडार देवान बांदून दिला. मोगाचें न्हू, तुमच्या दोळांतली हर एक तुका देवा कळीत आसा. त्या खातीर देवाला विश्वास रव्या, देव आमच्या पक्षान हर एक झुजतलो. आमेन. मोगाचें न्हू, एक घडी मागया आमी आवडा. जिणयेन आमच्या कश्ट आयला, जिणयेन आमी सोलवाल्या, जिणयेन दोळांतले आमच्या दुखा घडलात, जाणेकले म्हज्या मोगाचें न्हू. आमच्या जिणयेन सोलवणी आयला, जिणयेन आमच्या दोळांतले दुखा गळटे आसा, जिणयेन आमी कश्टांत आसा, कश्टांत आसा. सगळे गायनान भाग घेवन ह्या कालवारीची दैवी सकत आज आमी अनुभव करून सगळे सांगात म्हणून म्हणया बळा. जिणयेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुका, दुकानी सुख रस्तलो, तस सांभाळता सदा. जिणयेंतल्या कश्टा वेळा म्हणया आमी आवडा. सम्या जेजू या सकाळीच्या वेळा तुका आमी उलो मारता आसा. तुझे आगणे ताकद आज आमचेर वतय, तुझे दैवीक सगत आमचे देवय सम्या, तुझी कृपा आमचेर वळून दी, आमकां राखून व्हर, आमकां सांबाळून व्हर. दैवी शक्तीन आमकां भर सम्या, आशीर्वादीत कर बेसमानी भर. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका म्हणया आमी जाणेकले. कंगाल जायनाका, आसतलो पोट बऱ्या, लागींसून हांव वस्तूच्या. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोट बऱ्या, लागींच हांव वस्तूच्या. वगळा जेजू आसतलो पोंत पर्यंत हांवच तुज्या लागीं म्हळाय. आज आयसीयूंत असल्यांक, व्हेंटिलेटर असल्यांक, मरणाची तणीर असल्यांक, लास्ट स्टेजीर असल्यांक, किमोथेरपी घेतल्यांक, तशेंच डायलिसीस असल्यांक, आज जावं फुडें कोणाच्या घरा खंयचें फंक्शन आसा, आज इंटरव्यू आसा, भायर वेची वाट, हे सगळें तुज्या आतां सरेंडर करता. कोणाक येला मातसो नोटीस आयला, हे सगळें तुज्या आतां सरेंडर करता आसतना तुजी दैवीक काकूत तुज्या भुरग्यांचेर वतय. जेसुम्या तुवें ह्या सकाळच्या उतराचेर उसारणी कर आमी मागल्या. आज देवसराक काळोखाच्या अंधकाराच्या वायट संकटांत, सगळ्या फनगणितांत, भानगडांत, सगळ्या वायट पदवेतांत सुटका आनी सोडवा प्राप्त जावं दी. जेजू नासरताच्या नांवान आशिर्वादा बेसमा कृपा वळून दी म्हणून विश्वासान जेजू तुज्या लागीं परत मागता.
आमेन. बघा चनो, आयच्या दनपाराचे विशेष आराधन जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 4 पॉइंट वयर विशेष मागतना डेकन सिल्वेस्टर आणि हांव आसतलो. ताजेर विश्वासान माग्या खंय आसता रे 2:45 जावन 4 o'clock मातशें आराधना भाग घ्या. सगळे तुम्ही चार्ट करचे पेडिशनाचेर, तुम्ही बरोवन घालचे पेडिशनाचेर, उसान सांगल्या पेडिशनाचेर, कितले पेडिशन धाडला ह्या सगळ्या पेडिशनाचेर आज आमी मागतलो. तोच येवकरिस्तांतलो जेजू, ह्या भयणीक आदार दिल्लो जेजू तुमकां जणेकला आदार दिवन हे सगळे तो सुटका आनी सोडवण प्राप्त करून दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळा आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. मुंबईतावन एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका म्हज्या कंपनींत प्रमोशन मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजीं कुटुंबदारां ओट्टूक सेरवून सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी वसार नासली हांव. आनी देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मारिफात म्हाका एक प्रमोशन फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. प्रेज द लॉर्ड. नेलिशा डिसोजा म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाचें डॉक्युमेंट्साचें काम बाकी आसलें आनी तें काम जावचे खातीर 1 हप्तो लागता म्हणून तांणी सांगलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो घोव सदांच उसार नासले हांव. आनी देवाच्या दयेन 1 हप्तो लागता म्हणून सांगलें काम 2-3 दिसांनींत जावन तो कामाक सेरवाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 59 वर्स 9. मुझे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता, कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. जेसी म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धाकट्या धुवेक सुमार तेंपातावन हांव सैरीक सोदून आसली. कितले सैरीक सोदल्यारी ताका सैरीक जायनातले आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजीं कुटुंबदारां सदांच कळनासतना उसार नासले हांव. आनी आतां देवाच्या उतरा मारिफात म्हाका एक बरो जावय मेळ्ळा आनी तशेंच म्हज्या धुवेचें काजार खंयचेच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या धुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 105. तुजे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हजे वाटेसो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भुरग्यांनी एकामेका पळयनासतना आनी एकामेका उलयनासतना 5 वर्सां जाल्लीं आनी म्हजी भुरगीं भायल्या गांवांत आसलीं. हांगासर येवंक तांकां मस्त अडकळ्यो येवन आसल्यो. कितलें ट्राय केल्यार तांणी हांगासर येवंक तांकां जायनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजीं भुरगीं सदांच कळनासतना उसार नासलीं हांव. आनी देवाचे दयेन म्हजीं भुरगीं हांगासर येवन एकामेका माया मोगान आसून आतां पाटी भायल्या गांवाक ती वचून पावल्यांत. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. येया मुजे सरशी तुमी समेस्त कश्ट केल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो.